ओडिसाच्या आयर्न ओर आणि मॅंगनीज पावणेचेर केंद्रान मिनाचेर वाडयल्ल्या एक्सपोर्ट ड्युटीचो परिणाम पावणी स्थगीत गोंय सरकारांनी फेरविचार करचो म्हूण बरयला केंद्राक फिमीचोय पत्र व्यवहार। स्मगलिंग सायबर क्रायमाचेर नियंत्रण दवरूंक mobile forensic lab cyber lab साधन सुविधा दिवची दमण अँड दीवात 25व्या वेस्टर्न झोन काउन्सिलांत मुख्यमंत्री सावंताची मागणी। विरोधी पक्ष फुडारी मायकल लोबोक टार्गेट करप बरोबर न्हय मुख्यमंत्र्यान लक्ष घालचें म्हणटा जीपीसीसी अध्यक्ष अमित पाटकार। टीसीपी मंत्री विश्वजीत राणे विचारता अमित पाटकार कोण? पणजे पाट्यावयल्या सेंट्रल लायब्ररीतल्या एसीची व्यवस्था 2-3 म्हयन्यांत जाग्यार घालता म्हणटा मंत्री गोविंद गावडे। एसी नाशिल्ल्यान दुर्मीळ बुकां जातात पेड्ड्यार प्रुडंटाच्या रिपोर्टाची दखल। राष्ट्रपती रामनाथ कोविंद 15 जूनाक येता गोंयांत। राष्ट्रपतीच्या हातान नव्या राजभवनाच्या इमारतीची जातली पायाभरणी। आणि अंदूच्यान फोंड्या कोडार शेतकी महाविद्यालय चालू। शेतकी मंत्री रवी नायकान केले जाहीर। 12वी सायन्स जाल्ल्याक प्रवेश 40 भुरगीं घेवंक शकतात प्रवेश।